नमस्कार गोमंतक टीव्हीचे तुमकां सगळ्यांक मायमगाचे येवकार गोंयभरच्यो म्हत्वाच्यो खबरो घेवन हांव दीप्ती काकोडकर गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनाक सुरवात करता। सविस्तर खबरां पयलीं पळोवया मुखेल खबरो। गोंयभर व्हडा उमेदीन मनयलो दसरो 3:30 मुहूर्तांतलो एक घरादारां गाडयांचेर चडले रोजांचे हार शस्त्रांची पुजा। राजधानी पणजी आनी लॉंग रुटाचे रस्ते उपरांत आता गोयच्या हेर रस्त्यांचेर धांवतल्यो इलेक्ट्रीक बशी। मुख्यमंत्री डॉ प्रमोद सावंतांची माहिती। कदंबा जाली 44 वर्सांची, वर्सा प्रमाण दसऱ्याक जालो वर्धापन दीस। मोती दोंगरावेले तरणाटे घुसपल्यात बेकायदेशीर धंद्यांनी, तरणाट्यांचेर पालकांनी नदर दवरची। मोती दोंगरार नवे पुलीस आउटपोस्टाची उक्तावणा उपरांत दिगंबर कामतीचो उलो। गोंया खातीर रस्त्यार देवन झगडपी लोकांक सरकार पिट्टा, घाल्ल्यो केसी फाटी घेवच्यो। प्रतिमा कुतिनोची सरकारा कडेन मागणी। सावयवेरें कावगाळ वाठारांतलो विष्णुदास नायक तयार करता माडाच्या हिऱ्यापासून पारंपारीक सारणी करपाची कळाशी थारता विष्णूच्या अर्थाचनाचो मार्ग। आणि खोडये 70च्या कृष्णप्रसाद गाडगिळाची सक्सेस स्टोरी। शेतात देऊन गाडगिळाची स्वयंपूर्णतेकडे यशस्वी वाटचाल। स्पेशल रिपोर्ट। आता खबरो विस्तारान। बऱ्याचो वायटाचेर जैत मेळोवपाचो उत्सव म्हळ्यार दसरो वा विजयादशमी। दसरो एक महत्वाचो उत्सव म्हणून पुराय भारतांत वेगवेगळ्या परंपरे प्रमाण मनयतात। गोंयांतूय दसऱ्या निमतान दरेका घरांत गाडयांची आनी शस्त्रांची पुजा केली। ह्या शुभ मुहूर्तार लोकांनी नव्यो गाडयो लेगीत खरेदी केल्यो। पळोवया दसऱ्याची खिणचित्रां।
गोयच्या सगळ्या रस्त्यांचेर बेगीनूच इलेक्ट्रीक बशी धांवतना दिसतल्यो. कार्बन उत्सर्जन शुन्याचेर हाडपाचें देशाचें ध्येय आसा आनी हातूंत गोंय म्हत्वाची भुमिका बजायता अशें मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. कदंबा महामंडळाच्या 44व्या वर्धापन दिसा निमतान आयोजीत कार्यावळीत मुख्यमंत्री उलयताले. माझी बस येवजणेक लागून कदंबा महामंडळ नुकसानात जावचें ना ही खऱ्यांनीच बरी येवजण आसा. ह्या येवजणेक लागून खासगी बस धनी तशेंच कदंबा महामंडळाकूय फायदोच जाला अशें मुख्यमंत्र्याचें म्हणणें. ह्या येवजणे खाला आनीकूय खासगी बस हाडपाक जाय अशें मुख्यमंत्र्यान सांगलें. आमी जरी माझी बस ही स्कीम इंट्रोड्यूस केली जाल्यार कदंबा कॉर्पोरेशन केन्ना बंद करचें ना हे पयली समजून घेयात. हाज्याय फुडें कदंबान जो आमी स्टाफ घेवपाचो आहा पळय तो स्टाफूय आमी घेयत आसा. पण एक गजाल आसा, फक्त कदंबा कॉर्पोरेशन आतां गोंयांत ट्रान्सपोर्टेशन डे बाय डे आनीक वाडला. आमी पळयता की पयलीं जे प्रायवेट बसीस चलयताले तश्यो प्रायवेट बसीस आतां ते चलोवपाक शकना. म्हणून माझी बस ही स्कीम आमी इंट्रोड्यूस केल्या. कॉर्पोरेशन बंद करपाक न्ही, कॉर्पोरेशन हे कायम चालू उरतले. ड्रायव्हर कंडक्टर्स हे आनीकूय नवीन आमी घेतले, बसीसूय आनीकूय नवीन घेतले. पण कदंबान म्हाका दिसता तांचे जर मॅनेजमेंट वेवस्थीत जर केलें आनी माझी बस स्कीम आनीक स्ट्रेंथन केली जाल्यार आमी कदंबाक आनीक फायदो आहा. आमी पळयता की आमी ई बस सिस्टम म्हणजे आमी इलेक्ट्रिकल बसीस स्मार्ट सिटीच्या वतीन ई बस सिस्टम सुरवात केल्यो. ऑलमोस्ट 50 बसीस सध्या स्मार्ट सिटीच्यो केटीसी कॉर्पोरेशन चलयता आनी जेणे करून लोकांक एक बरी सोय हांगासर अवेलेबल केल्या. त्याती आमकां कार्बन इमिशन कमी करपा खातीर इलेक्ट्रिकल बसीस पुराय गोंयभरूय सुरू करपाच्यो आसा आनी त्यो सिस्टम थोड्या दिसांनी चेअरमॅन त्या खातीर खूब बऱ्या पद्दतीचे प्रयत्न करता. ताजोय प्रयत्न आसा की 48 ईव्ही बसीस हाडल्यो आनी नवीन ईव्ही बसीस येवच्यो जेणे करून पुराय गोंयांत अशा पद्दतीच्यो बसीस ह्यो आमकां कदंबा कॉर्पोरेशनान हाडपाक जाय. कदंबा महामंडळान फायद्याचे केन्नाच चिंतूंक ना. आमी लोकांच्या सेवे खातीर तत्पर आसात. ताकाच लागून कदंबा महामंडळ तोट्यान आशिल्ल्याचे अध्यक्ष उल्हास तुयेकर सांगता. हाल्या याच्या खूपशी कारण आसा. कारण कदंबा आमी अशी सेवा दिता की ग्रामीण भागांत थंय चार सुद्दां जर पॅसेंजर आसले जाल्यार आमकां ते पणजी घेवन येवचे पडटा. कारण ते जर 4 लोक जर येयना जाल्यार ताका कामाक पावपाक शकना, ते स्कुलाक पावपाक शकना. आणि ह्या खातीर आमच्यो बसी ज्यो सकाळच्यो आमच्यो फुल आसता आनी सांजच्यो फुल आसता. मदल्या टायमार आमचे जर पळयत जाल्यार पॅसेंजर कमी आसता. पूण कमी पॅसेंजर आसले सुद्दां जाल्यार आमी ती बस सोडचीच पडटा. कारण आमी कदंबा ही सरकार लोकांची सेवा करपाक कदंबा ही सुरू केल्या आनी सेवा करपा खातीर खंय तरी लुकसाण आनी फायदो न पळयतना आमी लोकांची सेवा करता कदंबा. ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही. मडगांव मोतीडोंगर वाठारांतले कांय तरणाटे बेकायदेशीर धंद्यांनी घुस्पल्यात. असल्या तरणाट्यांचेर पालकांनी बारीक लक्ष दवरचें अशें आवाहन मडगांवचे आमदार दिगंबर कामत हांणी केलें. शेनवारा मडगांवां मोतीडोंगर वाठारांत नव्यान बांदिल्ल्या पुलीस चौकीचें उक्तावण केले उपरांत आमदार उलयताले. बंद पूण तांचें एकच म्हणणें आशिल्लें की लोक भायल्यान येतात आनी रातचे थोडे जाण घेवन ड्रग्स घेवन बसतात आनी कितें करतात. सेक्युरिटेड जागो आशिल्ल्या कारणान हे बंद जालो. हाताका लागून ल्हान भुरगे मागीर थोडे आतां सुनीता सावंतान सांगलें त्या ल्हान भुरगे थोडे मागीर त्या वेसनाक पळयतात आनी म्हणून हो आउटपोस्ट जाला. हाजो फायदो हो मोतीडोंगराच्या लोकांक नक्की जातो. रातचे भुरगे कितें घुसपाक गेले आयले कितें केलें जाल्यार तेही बंद जातले आनी मातसो एक दरारो उरतलो. हांव सगळ्या आवय बापाय कडेन मागता भुरग्यांचेर लक्ष दवरा. कितें सांगलें तें सारकें. आवय बापायन जर भुरग्यांचेर लक्ष दवरना, भुरग्यांक जेन्ना पुलीस धरून व्हरता तेन्ना आवय बापूय मजे मारा येता. अरे मेरे बेटे को पकड़ के लेके गया, वो सीधा साधा था, कुछ नहीं किया उसने. आणि पुलिसांक विचारलें जाल्यार पुलीस मागीर लिस्ट सांगता कितें कितें केलं. आनी आवय बापूय म्हणटा अरे हमको मालूम नहीं था, हमारा बेटा ऐसा है. म्हणजे हे जर जातलें जाल्यार पयलीं म्हणजे आपल्या भुरग्यांचेर लक्ष दवरा. चल्यांचेर चलयांचेर खंय शाळेक वता कॉलेजीक वता खंय वता तें लक्ष दवरा. तांकां बरी शिकवण दिया. गोयच्या हिता खातीर रस्त्यार देविल्ले सर्वसामान्य लोकांक सरकार कित्याक सतायता असो प्रश्न प्रतिमा कोतिनोर उपरासलो. सुभाष वेलिंगकाराक अटक करपाची मागणी घेवन रस्त्यार देविल्ल्या कांय मेजकेच लोकांच्या विरोधात पुलिशेन गुन्यांव नोंद केल्यान अशें प्रतिमाचें म्हणणें. ह्यो केशी फाटी घेवच्यो अशी मागणी प्रतिमान केल्या. सिलेक्टिव्ह टार्गेटिंग कित्याक करता सरकार? हांव इतलें सांगपाक सोदता प्रमोद सांगता दिस आर इनोसंट पीपल हू आर कम. ही लढाव म्हणटा तो काँग्रेस, BJP, RGP
आनी कोण ते मेंबर्सांची नाशिल्ली टीएमसी तेंची नाशिल्ली ही आवाज आशिल्लो गोंयच्या सायबाक लागून गोंयकारांक लागून सो गोंयकार पेटले अरे लज मरे सेम तुका तुजे ओन बीजेपीचे जे कावन्सिलर आसा कामील बरेटो म्हणटा तो आयलो मरे कित्याक लागून आयलो तो बीजेपी कावन्सिलर म्हणून येवना तो बीजेपी सपोर्टेड कावन्सिलर म्हणून येवना एक गोंयकार म्हणून तो म्हाका येवन हात दिवन गेलो प्रतिमा तुजे उल्याक आमी आयले म्हणून तशेंच तांचे बीजेपीचे अनेक आसा कावन्सिलर मिलाग्री म्हणून तेंय येयल्ले बस बाबू अजगांवकर जाल्यार येवन ओपनली स्टेटमेंट दिला कंडेम केला निशेध केला बाबू अजगांवकराचेर कित्याक घालूना एफआयआर कामील बारेटोचेर कित्याक घालूना मिलाग्रीनाचेर कित्याक घालूना नेदिनाचेर कित्याक घालूना एंड्रूचेर कित्याक घालूना कित्याक सिलेक्टीव टार्गेटींग करता हांव फक्त एक सांगूंक सोदतां की विथड्रॉ करपाक जाय सीएम यू तो खरे खासदाराचो आसा न्ही आनी खरो गोंयचो सीएम आसा न्ही हे लोकांक त्रास करनाका सावयवेरेच्या कावगाळ वाठारात रावपी विष्णुदास नायक गेली कितलीशीच वर्सां माडाच्या हिऱ्यांपासून पारंपारीक सारणी तयार करता नोकरी करता तरी लेगीत ताणें माडांच्या हिऱ्यापासून सारणी करपाचो हो पारंपारीक व्यवसाय सुरूच दवरला पळयात खासा रिपोर्ट फोंड्या सावयवेरेच्या कावंगाळ वाड्यावेलो विष्णुदास नायक फाटली 10 ते 12 वर्सां जाली माडाच्या हिरापासून पारंपारीक पद्दतीन सारणी तयार करता कसलेंच मार्गदर्शन घेनासतना ताणें स्वता सारणी तयार करपाचो यत्न केलो आनी तातूंत ताका यश मेळ्ळें देखून ह्या कामात तो आतां एक्सपर्ट जाला तुम्ही साधारण कितली वर्सां जाली ह्यो सारणी बांदता? 12 वर्सां 12-13 वर्सां जाली 12-13 वर्सां. आणि सारणी बांदपाक तुम्ही कोणा कडल्यान शिकले? कोणा कडल्यान शिकना म्हाजे हांव ही हाडप तासप आनी म्हाजे आमकां घरगुती वापरपा पुरतीच हांव ती बांदतालो लोकांक दिनाशिल्लो. मागीर जेन्ना म्हाका मातशी कळोंक लागली बरी जाता अशी दिसोंक लागली तेन्ना कोणाकूय कोणी म्हणपाक लागलो आपल्याक सारणी बांद सुट्टा काडटा हीर काडटा तें पळयलें मागीर हांवें म्हटलें बांदून दिली एकट्याक बांदून दिली तेन्ना हांव विकतालो 70 रुपया. वीर बीन हाडटा ते तुमचे माड आसा काय दुसरे? हाडना लोकांले कोणाले हाडटाले. पण एक सारण बांदपाक कितले दीस लागता? म्हणजे सगळे हीर तासपा पासून सगळे सारण बांदून 1.5 दीस जाय 1.5 दीस जाय. सलग बसलो जाल्यार 1.5 दीस जाय. 1 दीस सारखी हितासून जाय आणि आदीस 2-2.5 वरां बांदून जाय. तितून ती बांदता बांदता दोरी तुटली जाल्यार परत सगळी सोडून परत बांदची पडटा. आणि हे सारणीच्या मुगड्याक जी वेणी बीन घालता ती तुम्ही तुमीच शिकले? हय विणी घालप शिकला. पयले कशी घालप कितें करप ती ती काडप आमकां वापरपा पुरती करतालो पयलीं. मागीर जेन्ना मातशें जावं लागलें बरें जावं लागलें इल्लें इल्लें म्हाका शिक्षण मेळ्ळें. थोडे लोक कितें करता बेश्टी भायले दोरेन बांदता म्हाका तशी जायना. ती पोटांतल्यान दोरी काडची पडटा. पयलीं विणी घालतना विणी घातली मागीर तेका फ्लूम लायलें विणी घालतलो सादारण 2 हात तरी जावंक जायी जाल्यार मुगडो हातीन जाल्यार ती सारणी जाता. आनी मोठो मुगडो जाल्यार तेका चड हीट धरचें पडटा वांगडा हीट आसतना आनी बारीक मुगड्याक जाल्यार कमी हीट धरचें पडटा. आपणे तयार केल्ल्यो सारणी बाजारांतल्या दराच्या तुळेंत सवाय आनी टिकाऊ असतात तशेंच ह्या सारणीक व्हड प्रमाणात मागणी आसता अशें विष्णुदास सांगता. आता आयज मेरेन सादारणपणान फाटल्या 10 वर्सांत तुम्ही कितल्यो सारणी बांदल्यो आसतल्यो? तो अंदाज ना म्हाका. 14 वर्सां हांव चवथी कडेन 10 तर दितालो. चवथी कडेन परत मदीं कोणाकूय 2-3. हे सारणी बांदपाचें तुमचें प्रोफेशन काय तुम्ही फावल्या वेळान हे काम करता? फावल्या वेळान काम सोडून न्हू काम सोडून परवडना. अशें फावता अशें येयलो घरा कडेन 1-2 वरां बसता हीर आसत जाल्यार 2 वरां बसता आनी केन्ना हीर एक जालें जाल्यार ते रोखडेंच बांदता कोणाकूय जीव जास्त जाल्यार. आता साधारणपणान एक सारण बांदता जाल्यार तुमकां कितलो खर्च येता? सूम म्हण सुतली म्हण
मला म्हणलं तर तसं ना तू एक 5 रुपयाचे सूं न्हू 5 रुपयाचे सूं पण मेहनत चड आसा. मेहनत चड मेहनत चड. ते तुटले जाल्यार मागीर परत आनीक 5 रुपया करचे. आणि तुम्ही खंयशे बाजारांत बीन ते विकूंक बीन दवरता काय घरच्या म्हाका घरा? लोकांक दिवंकूच मेळना. आतां चवथी कडेन म्हाजे कडेन जवळ 7-8 कडेन दिवंक जाय 10-12 कडेन दिवंक जाय. कोणें 5 मागल्या कोणें 2 मागल्या कोणें 1 मागल्या 1 कोण नाच म्हाजे कडेन हिरूच ना. विकूंक दवरपाक प्रश्नच येना. पयलीं ऑर्डर बुकींग आसता म्हाका दी तुम्ही सध्या म्हणजे पोटापण्या खातीर कामाक खंय वता? खाण्यापरा कंपनीन. ओके. सो कंपनींतल्यान कामाचो येयलो म्हणटकीर फावल्या वेळान मागीर तुमी हो सारण बांदपाचो वेवसाय करता. सो स्थानिक पंचायत पावंड्याचेर बीन तुमी सारण निरण बांदता म्हणून तुमकां तसो कितें आदार बीन कितें मेळ्ळा? ना फाटल्या तेंपाक तेन्ना फॉर्म येयल्ले खंय पूण हांवें ते बरोवनात म्हाका खबरूय ना. हे म्हाका सांगताले रे. तेजेर लक्ष दिवप. सो इतली सगळी मेहनत आसता सारण बांदपाक. सो तुमचे कडेन समज जर कोणी अशें सारण बांदपाक शिकपाक समज जर येवंक सोदता आसत तुमी तांकां शिकोवपाक तयार आसा? हय. ओके. गोमंतक टीव्ही खातीर सावय वेरेच्यान रिपोर्टर शेखर नाईक. शिकून सवरून सगळेच जाण नोकरीच्या फाटल्यान लागतात अशें ना. कांय जाण आपल्या शिक्षणाचो फायदो स्वताच्या पांयार उबे रावपा खातीर करतात. अशेंच व्यक्तिमत्व म्हळ्यार खोडये 70चो कृष्णप्रसाद गाडगीळ. पळोवया ताची ही सक्सेस स्टोरी. हो 70 म्हालांतल्या खोडये गांवचो शेतकार कृष्णप्रसाद गाडगीळ. कृष्णप्रसाद BSc इन एग्रीकल्चर पदवीधर. एग्रीकल्चर पदवीधर कृष्णप्रसाद गाडगिळान नोकरे फाटल्यान न धांवता शेतात देवपाचें थारायलें. आपल्या परंपरागत मालकीचे जमनीत ताणें ऊस, केळी, माडयो, मिरयां, आंबे आनी हेर पिकावळींची येसस्वी लागवड केली. वट्ट 100 एकर जमीन लागवडी खाला हाडली. ताचे हे वावरात ताची चली आनी चलोय ताका मजत करता. पोरू वर्सा तांणी 360 केळ्यांचो एका केळीच्या घडाचें उत्पन्न लेगीत घेवन दाखयला. हांगासर आमचे वडलोपार्जीत एक जागा आसा. सो ती डेवलप करपा लागून हांव 1992 ती डेवलप करपाक म्हणजे एक आसली कोणी पण तितले आमचे जाय तितले तेचेर लक्षय नाशिल्लें. आनी आफ्टर ग्रॅज्युएशन जेन्ना विचारलें वडिलांनी तूं कितें करतलो म्हणून तेन्ना इन्स्पायट ऑफ गोंय तेन्ना मायनिंगूय गोंयांत बऱ्यापैकी चालू आसलें आनी आमी म्हणजे आमच्या घरांत मायनिंगाचो हें आसलोच. पूण तरी आसतना ही जागा इतली आसा पडलेली तर कितें तरी करचें अशें मनान आयलें. वेगळें कितें तरी करचें अशें मनान आयलें म्हणून एग्रीकल्चराच्या फाटल्यान. सो ताच्या पयलीं हांव वडिलांच्या बरोबर हांगासर येतालो. म्हाजें ग्रॅज्युएशन कंप्लीट जावच्या पयलीं आमी वडिलांच्या बरोबर खूबदां येतालो. तितूंतल्यान एक थोडीशी आवड निर्माण जाली. आमच्या हांगासर डेरी आशिल्ली आनी तेन्ना नारळूय आसले, सुपारी आसली. पूण हितून कितें तरी एक नवीन करचें अशें ऊस आसलो अशें मनांतल्यान आसलें. सो ते एक मनान ध्येय धरून हांव तेची म्हाजी वाटचाल फुडें चालू केली. चलोय BSc एग्री करून ते पळयता. इवन म्हाका शेतानूय तो हांगासरूय बऱ्यापैकी हेल्प करता. सो अशें आमी करप म्हणजे हो प्रवास चालू आसतना म्हज्या मिसेसीनूय भरपूर म्हाका हितून हेल्प केलो. ती शी इज व्हेरी मच कीन इन टेकिंग कीन इंट्रस्ट इन एग्रीकल्चर. फकत पारंपारीक शेतूच न्ही जाल्यार शेतात ड्रीप इरिगेशन सारकेल्ले आधुनीक गजाली गाडगीळ हांणी राबयल्यात. हांवें जे 2008 होचो एक कॉन्सेप्ट काडलो इनलायन ड्रीप सिस्टम. इनलायन म्हणजे ड्रिपर्स आसा जे 2 लिटरचे आसो, 4 लिटरचे आसो, 8 लिटरचे आसो. क्रॉपा प्रमाण जे तुमचे कितें क्रॉप आसा समजा सुपारी आसा, ऊस आसा किंवा वेगवेगळे जे कितें क्रॉप्स आसा तांकां वॉटर रिक्वायरमेंट कितली जाय हे पण त्या प्रमाण तो ड्रिपर जो आसा तो डिझायन केलो वता. 4 लिटर एका तासाक 4 लिटर्स पर आवर 4 LPS म्हणटा किंवा 2 LPS म्हणटा किंवा 8 LPS म्हणटा. ते कितले लिटर पर आवर पाणी त्या तितले थेंब पडटा आनी तितले तुमकां ते झाडाक मेळटा. हो कॉन्सेप्ट हांवें 2008 पयलीं शुगर केनाक केलो हांगासर. तेन्ना एक्चुअली हांव आतां म्हाजे कडेन ती डिलरशीपूय आसा. 2009-2003 म्हाजे ओन आउटलेट चालू केले जे की शेती माल आनी बाकी वर्मी कंपोस्ट आनी बाकी सगळें विकतात. पूण 2008 जेन्ना ही सिस्टम बसयली तेन्ना अशें दिसून आयलें की ताच्या उसाक बऱ्यापैकी ती क्लिक जाली. जे गोंयाचें उत्पादन 40 टन पर एकर आसता ते म्हाका त्या वर्सा 75 टन्स पर एकर मेळटा. ह्या शेतांच्या उत्पन्नांतल्यानूच गाडगीळ हांचो घराबो बेस बरो चलता. गांवच्या लोकांकूय रोजगार दिवपाक येसस्वी थारिल्ल्याचें तांणी सांगलें. मात हालीं तेंपार चडशे तरणाटे शेतान देवनात, नोकरे फाटल्यान लागतात हाची ताका खंत. 4 जोडयो फिक्स आसा. 4 पॅट्स फिक्स आसा. मेन म्हणजे एक म्हाका वायट दिसता की हांगासले लोकल लोक जे आसा आमच्या गोंयांतले लोकल लोक जे आसा
ते फुडें सरनात कामां करपाक आतां तांकां सगळ्यांक म्हणजे आय डोंट नो म्हणजे तांकां रोजगार जाय पूण असली कामां नाका. असली कामां नाका, असली कामां लेबरियस जॉब नाका तांकां, किंवा बाटांनी आनी हेका येवन काम नाका तांकां, व्हायट कॉलर जॉब जाय सगळ्यांक. सो तेंच्यांनी म्हणजे सगळे नोकरेचे फाटल्यान लागता. सामकी सरकारी नोकरी, ते सुद्दां सरकारी नोकरी जाय तांकां, बेश्टी नोकरी नाका. सो ते थोडेशें वायट दिसता की लोकांनी तितूर आपली जमनी आहा तितूर कितें तरी करपाक जाय. कशें आसा हे आमी धरणीक आमची माता मानता आमी, जर तिची सेवा केली जाल्यार केन्नाच फुगड वचना. हें सामकें 100% कितें ना कितें तरी तुमकां ते दिताच. आज उपजिविकेचें साधन आतां म्हाजो चलो BSc एग्री जालो, चलो चली म्हाजे BMA जाली, कितेंय शिकयतलो जाल्यार कोणाकूय तेका म्हणजे कितें तरी पयशे जाय पडटात न्ही तेका. सो हे खंयसरल्यान आमी हाडले, शेती करूनच वापरले आमी, म्हणजे तांकां शिकोवंक शकले. म्हणजे आमचे कडेन आतां म्हणजे आमी काजू म्हणजे आपूण स्वयंपूर्ण जालो जाल्यारच आपूण दुसऱ्याक स्वयंपूर्ण करतलो. 100% आपूण पयलीं स्वयंपूर्ण आपूण जाल्या शिवाय दुसरो तुमच्या कडेन विचारपाक येना न्ही तूं कितें करता म्हणून. गोमंतक टीव्ही खातीर खोडये 70च्यान सपना सामंत. सावड्डे सावन शिगांव टायल्स घेवन वचपी टेम्पो माटुजा तळ्यार सोय अपघातात उमटलो. ह्या अपघातात 2 कामगारांक गंभीर दुखापत जाल्ल्यान तांकां उपचारा खातीर उसगांव तीस सरकारी हॉस्पिटलांत दाखल केल्यात. मजगतीं कुळे पुलिसांनी घडणूक थळार वचून पंचनामा केला. फुडलो तपास सुरू आसा. शिगांव तळे माटोजी म्हणटा थंय हांगा आसा, जे जाग्यार एक वळण आसा तें वळण अतिशय धोकादायक आसा. कितल्योश्योच गाडयो ह्या वळणार हांगा पडलेली आसा हेची पयलीं, आनी हांगा खूब जाणांची हांगा मेल्लेय बी आसा गाड्या पोंदा पडोन. अशेंच आज एक गाडी सावड्डेच्यान हांगा माल घेवन शिगांव येताली, टायल्स घेवन शिगांव येताली. ते अशें वळणार पावस पडटालो मोठो, आनी ते पावसार ते वळणाचेर ती गाडी स्लीप जाली आनी भायर गेली. भायर गाडी पलटी जाली. फाटल्यान जो लेबर बसलेलो तो एकटो लेबर बसले फाटल्यान, ताका मातसो मार लागले आसा. ते फातरे सगळे तेच्या आंगार पडले, ताका मातसो मार लागले आसा ताका. आनी फुडल्यान एकटो बसलेलो. सगळी गाडी पलटी जातकीर तेन्ना तांकां सगळे भायर येयले आनी ताका हांगा एम्बुलन्सीन ताका हांगा उसगांव तिस्कार व्हेल्लो आसा. ताका हातीक आनी मातशें तकलेक मार लागला अशें ते हांगा लोक सांगता. जी गाडी आसा ती ड्रायव्हर सायडीच्यान जो टायर आसा तो मातसो तरी पंक्चर जालो आनी गाडी भायर गेली अशी ड्रायव्हराची म्हणणी आसा. गाडी हांगा जावन पलटी जाल्ली आसा. गोमंतक टीव्ही खातीर शिगांवच्यान एकनाथ खेडेकर. पिसुर्ल्या ह्याय वर्सा पुलीस बंदोबस्तांत दसरो जालो. थळाव्या लोकां मदीं वादावादी जाल्ल्यान फाटलीं 5 वर्सां पुलीस बंदोबस्तांतूच पिसुर्लेचो दसरो जाता. रवळनाथ पिळगेच्या कोतान हो तांचो पारंपारीक दसरो न्हीच. पारंपारीक पद्दत म्हणून सातेरीची पिळगी हो दसरो करता असो रवळनाथ पिळगेचो आरोप आसा. पिसुर्लेचो दसरो ह्याय वर्सा पुलीस बंदोबस्तांत जालो. दसऱ्या दिसा देवीची तरंगा रवळनाथाच्या देवळात हाडपाची परंपरा आशिल्ली खंय, पूण 5 वर्सां पयलीं सातेरीचे पिळगेन ही परंपरा मोडून भायल्या भायर तरंगा व्हरून दसरो मनयलो. हे परंपरेक हरकत घेत रवळनाथाचे पिळगेन मामलेदारा कडेन कागाळ केल्ली, पूण फाटलीं 5 वर्सां दसरो असोच जाता. हो वाद अजूनय सुटावो जावंक ना. हे विशीं हनुमंत परब कितें सांगता ते पळयात. आम्ही सगळे रवळनाथ कुळांतले सगळे पिळगी आमी आयज जमलेले आनी आतांय जमल्या, पूण जे पद्दतीन आमी हो आमचो पारंपारीक दसरो आसा हो ह्या रवळनाथा कडेन इतल्या हजारो वर्सां पासून जाता, आमच्या आजे पणजे शंजे पासून. आनी काल नमीचो दीस रातचे तरंगा बी हांगासर सगळ्यो सजावट करप, मागीर खेत्र आसता ते जावप, आनी त्या नंतर आयच्या दिसा परत एक खेत्र आसता कोंबड्याचे ते दनपारां, आनी तरंगा मागीर थंय हांगा येता खामा कडल्यान वाजत गाजत हंवसाराचेर हे सगळे जाता. आमची दोन तरंगा आसा, एक रवळनाथ देवाची आनी एक केळबाई देवीची. सो आमचे 2 मोड आसा, तेंचेर हंवसार हो उबो रावता आनी हे पयलीं पासून चालत येयल्ले आसा. पूण जेन्ना आमी हो आक्षेप घेतलो 2019तल्यान हेंच्यांनी जे दसरो बंद उडयलो जो देवळांत बेकायदेशीर रित्या आमकां कोणाक विश्वासान न घेता तेंच्यांनी देवी नवदुर्गेचो कळस अर्धवट स्थितीत आसलेले देवळांत डायरेक्ट व्हरून दवरलो आनी दसरो बंद उडयलो. एक्चुअली दसरो आमचो सुरू जाता जेन्ना देवी भायर येयली गर्भकुडींतल्यान, लास्ट 11-12 जाता रातची आनी गांव कौल जाता. गांव कौलाक सगळ्यांक जेन्ना कौल दिल्या नंतर मागीर वाजत गाजत देवीचो कळस भितर वयता आनी देव रवळनाथाचे तरंग आनी देवी केळबाईचे तरंग हे परत भितर वयता आनी परत मागीर दुपारात बी सगळे जावन मागीर तो दसऱ्याची सांगता जाता. पूण ह्या लोकांनी 19 जी गजाल केली त्या खातीर आमी खंयचीच पिळगी खंयच्याच कार्यक्रमांक सहभागी जावंक ना, कारण हे लोक खंयच ह्या देवाकूय मानिना पिळगेकूय मानिना आनी परंपरा आपणाक जाय तशी आता केली 4-5 वर्सां ते मोडीत आसा.
तेका आमी आक्षेप घेतला, पयलीं घेतलो आनी ह्या वेळारूय घेतलो. पूण कितें जाता, हे आपली मनमानी चालूच दवरल्या, ही थांबोवंक जायी. आमी आज सुद्दां म्हणजे 4 दीस पयलीं 8 दीस पयलीं पत्र दिल्लें मामलेदारान. आमकां अपेक्षा आसली की हियरींग जावपाची 70 मामलेदारान, ती तेणी घेवंक ना. आतां ती फुडें 16 तारखेक दवरल्या. ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही. गोमंतक टुडे हे बुलेटिन हांगाच सोंपता. दिप्ती तुमची रजा घेता. आनी अपडेटेड खबरां खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही.